कशें आहाय तुमी सगळीं? हांव सजमतां सगळीं बरें आहाय म्हण आमी बी बरें आहाय. आनी थँक्यू तुमकां सगळ्या आमगे सबस्क्रायबरां न्हू थँक्यू वेरी मच आमगे चॅनल सबस्क्रायब केलें म्हण आनी आमकां कितू मोट दिल म्हण तुमी. ओके. आनी हांव तुमकां करून दाखयतां गोवन प्रॉन्स करी आनी तेज बरोबर तुमकां दोन भाशे हांव बांगडे फ्राय करून दाखयतलें. ओके. चल आतां आमी या कुजना. सो हेचो हांवें बांगडे घेयले. आतां हांव ते साफ करतलें. आनी बांगडे न्हू तुमकां हेज्यानी मोटे पासून मेळटा जाल्यार घेये. म्हाका मातशें बारीक मेळ्ळे. आतां तें नुस्तें येयना न्हू पावसांक, सो तेका लागून येचय सायज. आनी आतां हांव हें क्लीन कोता आनी मागीर तुमकां दाखयता मागीर. ओके. हेचो कोडे लागून न्हू हांवें एक नाल्ल घेयला. आतां हांव तो कांदितां. ओके. हांव न्हू आतां न्हू हे बांगडे न्हू साफ कोतां आनी साफ केलें म्हणटकच मागीर तुमकां हांव न्हू कोडये मसालो करपा दाखयतां कितको काडटा. हांव कितको कोडीक न्हू कोत्ती न्हू दाखयता तुमकां प्रॉन्स करी. चल अशें करून न्हू बांगडे साफ करपाचें आनी मागीर न्हू अशें करून पोटांतलो हें काडपाचें उडोवन. ओके. मागीर तो बांगडो अशें करून जाता, अशें करून जावपा जाय तो. ओके. सगळे कशें मुगेलो नाल्ल कांतून जालो, मातसो तो हें सुकलो आल्लो दिसता मातसो हें जालो. आनी हांव तितून घातलें हेचोय एक 17 सुके सांगो आनी इल्लीशी आमसाण आनी घातो हांव एक 2 3 4 5 6 7 इश मुगो हांव हें घातां लसूण घातां. आनी मागीर घातां हांव हळदी पावडर 1 टेबल स्पून गुण हळदी पावडर घातलें. आनी घातां चोय जिरा थोडेशें जिरा घातां येदेशें. ओके. आतां मसालो न्हू सगळो न्हू हांडपाचो आनी न्हू तितून घातां येदो सो आनी हांव घातां सांबार सुकें सांबार. चोय सुकें सांबार घातां 1 2 3 4 टेबल स्पून 4 आनी हाफ टेबल स्पून इश घालें. सांबार मातशें सुबेजू घालें गोडे बरो टेस्ट येता सांबार सुबेजू घायल्या. ओके. आतां न्हू हांव न्हू हो सगळो न्हू मसालो न्हू ग्रायंड कोतां मिक्सरान घातां आनी मागीर तुमकां हांव दाखयतां. ओके. मसालो न्हू आतां सगळो मिक्सरान घातां. हळदी हांवें मिक्सरान घालपाक जाय आसलो मागीर अशें करून लागत तो लायक जायना अशें करून लागलें. मिक्सरान घातां मसालो सगळो आनी हो न्हू मिक्सरान घालून हांव न्हू ग्रायंड करतलें. ओके. आनी मागीर तुमकां दाखयतां ग्रायंड केलें म्हणटकच अशें उदक घालें आनी बंद करें आनी ग्रायंड करें. ओके. जालो रेडी. आतां हांव तो न्हू हेचो एक काश्यान न्हू हाली कोतां मसालो एक काश्यान घालून दवरतां. कित्याक न्हू आतां न्हू म्हाका न्हू हितून न्हू रेच्याद मसालो हाडपा जायो बांगड्या लागून. सो आतां तुमकां रेच्याद मसालो दाखयतां हांव कितको हाडटा तें. आतां हांव न्हू रेच्याद मसालो करतां. सो रेच्याद मसाला लागून हांव न्हू 2 न्हू कांदे न्हू भाजून घातां. रेच्याद मसालो करपा दाखयतां. ते मातशें काळें जावपा जाय. घेतलें रेच्याद मसाला हेचो मिरसांग्यो मागीर घेतलें गार्लीक लसूण घातां आनी आलं घेतां आनी येदोसो तिखी घेतां आनी आमटाण घेतां इल्लीशी. आनी हे न्हू मिरसांग न्हू एक 20 इस सुमार आसतले ते हांव न्हू मिक्सरान घातां. उदक हांवें धुयल्याय ते बरे करून ते मिक्सरान घातां. आनी लसूण घेतां. लसूण हांवें बारीक घेयल्या मुगे 2 बारके ते बोंय आसताय ते घेयले. कित्याक बारीक लसूण आसा ती मातशी स्ट्रॉंग आसता सो तेका लागून हांवें बारीक लसूण घेयल्या ते फ्लेवर चड येता ते. आनी येदेशें आलं घेयलां आनी चोय आनी तिखी घातां इल्लीशी आनी घातां आमसाण घातां आनी घातां जीर घातां थोडेशें जीर उडयतां आनी येदीशी घातां पेपर
येदेशें घायलें चड घायनाका हें घाता आनी न्हू हांवें तितून हळदी घायला आनी हांव न्हू हो न्हू विनेगरान न्हू हाडटलें विनेगर न्हू थोडीशी घाता चड घायना थोडीशी विनेगर घात पयलीं आनी हांव हाडटा तो मसालो आनी न्हू मागीर न्हू बारीक जाल म्हणटकच न्हू हितून न्हू शुगर आनी मीठ येतोलें तें हांव तुमकां मागीर दाखयतां ना म्हूण हांव हिंगा गॅसीचेर भाजयता कांदे कळटा काय न्हू रान्नी भाजल्यार मातशें बरें जाताय तें रान्नी भाजल्यार बरो टेस्ट येता सो कांदो मुगेलो जालो रेडी आतां तो न्हू हांव कट कोता आनी न्हू हें कांदे वयलें ब्लॅक ब्लॅक येयलो आहा तें न्हू तें काणा काय आहा तें सोमतें डायरेक्ट घालें मिक्सरान कित्याक हेजेर न्हू बरो फ्लेवर येता गरम आहा गरम गरम घायनाका घातरी आनी मातशें सारको मोव जाला बरो जाला बरो वास येयलो हें काणा काय आहा ब्लॅक आहा तें तेशें दवरें ओके आनी हो न्हू आतां कांदो काड्यान मिक्सरान घालपाचो आनी ओल म्हणटकच आनी न्हू हांव न्हू हितून शुगर घाता 1-2 स्पून घाता आनी मागीर उणी पडटो जाल्यार हांव आनी आंटीक तेका घातोलें आनी न्हू मीठ घाता येदेशें चोय अशें करून येदेशें मीठ घाता मागीर समज उणी दिसतलें न्ही जाल्यार हांव आनी घातोलें टेस्ट कोन्न ओके मागीर घालपा जाता तुमी टेस्ट कोन्न घालपा जाता आनी हो हांव चोय चोय अशें करून हांव कांदो घाता आनी हो मसालो न्हू हाडपाचो ओके मातशें रावता आनी हाडटलें कित्याक मातशें गरम आहा न्हू पियो गरम आहा आतां मुगेलो मसालो रेचाद मसालो जालो रेडी चोय कलर चोय बरो येयला न्हू कोडये लागून कुंडीन दवरलें गरम जावपा तितून इल्लें तेल घाता होंड मारपा आनी हांव तितून घाता 2 हें धाकले कांदे घेयले कांदे घेवपाचे आनी घालपाचें हितून म्हणा आनी एक न्हू हांवें टोमाट घेयला अशें करून ते टोमाट हांव मागीर घातलें कांदो ब्रावन जालो म्हणटकच साळ मारपाचो मागीर गेली ब्रावन जावपा पासून मातशें तेका साळ मारता कांदो जालो ब्रावन आनी आतां घाता टोमाट घाता सगळें आनी उदक घाता आनी हांव आनी येदें उदक घातलें कित्याक ती दाट आहा मुगे कोडी आनी येदें उदक घातलें सो फ्रेंड्स मुगे कोडी आतां बॉयल येयलो आतां हांव घाता सुंगटां ही न्हू हांवें न्हू मानशे सुंगटां घेयलें आं बारीक सुंगटां तांकां मातशें बरो टेस्ट आसता मानशे सुंगटां आनी मोटेली मी हाडलो हें बाजून आसा म्हणल्यार हांवें मोटे घायले नाय कित्याक मोटे सुंगटां एक बार टेस्ट आसना ही मानशे मातशें कितें जाता मातशें बरो टेस्ट येता आनी न्हू हांव न्हू हेचो न्हू घातलें भेंडे एक हांवें 15 भेंडे घेयले सो ते हांव भेंडे घाता हितून आनी आतां ही बॉयल जावपा पासून हांव दवरता सुंगटां थोडी अशें बंद करून स्लो गॅसीचेर दवरतलें कित्याक वयर सांदोली ती ओके आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता आनी न्हू एक न्हू हांव तितून न्हू मॅगी घाता वेजिटेबला एक न्हू मॅगी घाता ओके चल एक मॅगी घायल्या बेश्टे टेस्टा लागून आनी करपाचें बरें करपाचें धाकून दवरपाचें हळकोत येवपाचो आनी मागीर समज मॅगी समज पावना जाल्यार येदेशें मीठ उडोवपाक जाता मीठ लायन दवरलें आतां हांव तें कातोता म्हळ्यार सायड वेज न्हू अशें करून न्हू कट करता आमगे एल्सा हाय ना नुस्तें आनी एल्सा तेका हेट खंय नुस्तें म्हणून खबर ना तेगे नुस्तें हायन कोण मेर म्हूण तें नुस्तें हाय ना आमगेलें हय तेका लायक जायना कसलें नुस्तें दी तेका लायक जायना म्हाका तेजे वास लायक वास लायक जायना तें फकत सुंगटां खाता सुंगटां न्हू गो सुंगटां आनी कुल्ली सुंगटां आनी कुल्ली आनी कांय हाय ना खंय तें बरो नुस्त्या पासून दी तेका काड्यांनी तें हाय ना नुस्त्या तेका लायक जायना नुस्त्या वास गेल्यार तेका कितें जाता खंय सारकें कितें जाता गो तुका नुस्त्या वास गेल्यार तशें करून सगळें न्हू तशें करून मागीर न्हू कट करपाचें
आनी मागीर तितून न्हू हांव मसालो दवरता मागीर तुमकां हांव दाखयता असो हो मुगेलो रिचाद मसालो जालो रेडी हो हांवें ठेवला तो थंय आनी न्हू हो हांवें रेचाद बांगडे हाडिला आनी दुसरे हांव बांगडे बोतो ते अशें करून सॅलडा भाशेन हांवें सॅलडा खातोला हेंचे एक पियाव खातोला आनी एक टोमाट खातोला आनी एक जिते मिरसांग खातोल्या तुमकी कितू तीख जाय ते भाशेन तुमच्यान मिरसांग उजार करूंक जाता हांव तीख खायना कित्याक आमगे भुरगीं हाय न्हू धाकटीं सो तेका लागून आनी जिते कोथमीर ओके आनी हांव तितून घालता एक लिंबू पीण सॅलड कितको मिक्स करता ते भाशेन सगळें मिक्स करपाचें मीठ बी घालून हांव तुमकां दाखयता हांव एक अशें मिक्स करता सगळें ओके मिक्स करून हांव तुमकां दाखयता तो पयलो लिंबू कातता आनी हांवें हितून घालता सो एक लिंबू घालता एक घालता लिंबू बी घायना काय बी घायल्यार बी पडे न्हू काडे अशें करून कित्याक मागीर तोंडाक करून मारतलें हांव विनेगर घातलें इल्लीशी हांव चड घायनाका एदी गुडी बरी घायल्या विनेगर तितून मिक्स करपाक आनी आतां हांव तितून मीठ घातलें आनी मिक्स करतलें सगळें हांवें बांगड्यान हेजो हळदी पीठ लायला म्हाका मातशें लायक जाता तें हळदी पीठ लायलें आनी हेचो न्हू रेचाद मसालो न्हू हेचो हितून घालता बांगड्या ओके अशें करून घालपाचो भरपाचो बरो दोनी सायडी घालया हो रेचाद मसाला अशें करून एक सगळ्या लायन न्हू हांव दवरतलें आख्खो रेचाद मसालो न्हू आख्ख्या बांगड्या न्हू तुमकां न्हू मीठ जाय जाल्यार मागीर टेस्ट करूं आनी घाया आं रेचाद मसाला मुगे मातशें उणी आहलोलें मागीर येदेशें मीठ घायलां आनी मातशें तीख आहलोलो मसालो सो हांवें येदेशी साखर उडयल्या तितून आनी आतां मुगेलो सारको जालो रेचाद मसालो सारको बरो जाला सारको आतां हांवें न्हू हें मिक्स केलें हातीन आनी हांवें मिठा बिठा चोयलां मिठा बी सारकें आहा आनी सगळें सारकें आहा आतां हांव न्हू एक बांगडो घेता बांगडो ओपन करता आनी हें न्हू हितून फिलींग भरता अशें करून सारकें भरपाचें चिडून आनी हे सायडीन बी भरपाचें आनी न्हू अशें करून फोल्ड करपाचें आनी सुतारी ल्हान न्हू सुतारी घेवन अशें करून सूत घेवपाचें आनी तेका अशें करून बांदपाचें लायटली कळ्ळें अशें करून बेश्टे रोल बांदपाचो सारको कित्याक तें न्हू मागीर न्हू टर्न करता तो भायर सोना जावपा लागून अशें करून बरें बांदपा तेका अशें करून दवरपाचें आनी हिंगा गांठ मारपाची हे भाशेन न्हू सगळें बंद दवरपाचें आनी मागीर फ्राय करपाचें ओके मागीर भाजपाक सारकें भाजून मागीर भाजून मदीं हांव तुमकां दाखयता जाल्यार बांगडे रेडी आनी सुंगटां कडी रेडी बांगडे हेचो हे सॅलड घालून केले हे बांगडे हे ट्राय करूया आनी चोय तुमी एकदम बरो लागता खावपाक आनी हे बिचीचे पळय थिंगा चिल्ड बियराचे आनी बरो लागता ते खावपाक सो तेश करून तुमी खावपा जाताय आनी बेश्टेय खावपा जाताय आनी शिता बारो खावपा जाताय आनी कोडी आनी पावां बारो बी खावपा जाता सुंगटांची आनी आमगे समज तुमचें चॅनल समज लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें थँक यू